एक्सिडंट झाला सकाळी संग महाराष्ट्राची गाडी एम एस गाडी एक्सिडंट झाला. डायरेक्ट आमच्या मोर्चेच्या भुरग्याच्या गाडयेक रॉंग सायडीन व्हरून डायरेक्ट मारला आणि आमची गाडी चलयतालो बाबा तो मिसा वयतालो, तो ऑन the spot कवर जाला. ऑन the spot cover जाला आणि एक हॉस्पिटलान वयता आसतना दुसरी कवर जाल्या. आतां तिसरी सिरियस आहा, तेची माय ती सिरियस आहा. तीन तीन बॉडी डेड बॉडी जाता. आतां पुलीस तेचेर अजून कांयच एक्शन घेना. पुलिसांक सांगलें कितें लोकलांनी आमी तांकां हाडा लोकांच्या फुड्यान. पुलिसांचेर कांयच एक्शन घेना. कित्याक एक्शन घेना तांकां? लोकांक सगळ्यांक, आमच्या गोंयकारांक हांव उलो मारता, हे अशें जर गोंयान जालें जाल्यार कितें करपाचें? जग गोंयान जगपाचें गोंयकारांक काय भायले भिकणाकार येवन सोरो घेवन पिवन तेंच्यांनी गाडी एक्सिडंट करून लोकांक आमचे मारून उडोवपाचे? हेचेर कायदो जायना. हेचेर कायदो कितें तरी एक्शन घेया तुमी. फाल्यां सकाळी ते कोण बाबडे मार्केटान वयता, तांकां हेल्मेटान तुमी हे करतात. पुलिसांक हांव हे करिना, तुमी हेल्मेटान लोकांक त्रास करूं नाका. हा, हे हे सोरो सोरो पिवन येता, तेंचेर हे धरून धरा. रातभर रातभर पार्टी नाचतात आनी सकाळी येवन आमच्या लोकांक मारून उडयतात. मागीर कितें, आमच्या गोंयकारांक अशेंच एक्सिडंट जावन मरपाचें? हेचेर ताबडतोब एक्शन घेवपाची. आमी जो पर्यंत तांकां हाडिना तो पर्यंत आमी हांगा तेंची बॉडी हालोवचे ना. पुलारूच रावतले आमी सगळे लोक. आमी हालचे ना. ना गव्हर्मेंटाचे रोड सेफ्टी डिपार्टमेंट हेचे सिस्टम सारकी ना, हेचे नेमावळी सारकी ना. आतां तुमकां मिडिया दाखयता, हांगा एक बोर्ड तेंचे सारके ना. हे बोर्ड लोमकाट जे रस्त्यार मारलेले बोर्ड आहा ते ब्रिजा सायडीक, ते बोर्ड केन्ना तोडोन न्हू रस्त्याचेर खाला पडटले केन्ना खबर ना. हांवें पुलिसांक फाटीं सांगलेलें की तुमी जर रस्त्यार जर लोकांक आडयतात, तुमची गाडी सायडीक दवरात आनी तुमकां जायते तुमचो रूल पनिशमेंट, तुमचे फायन कितें ते लोकांक तुमी जायते घालात. अंडर मायनर जर भुरगे गाडी चलयतात, तांकां सुद्दां फायन तुमी घालपाची गरज आसा. कित्याक सिस्टम आनी कायदो कोणी होगडावंक जायना. ताका लागून तेंचेर डिमांड दवरले पुलिसां कडेन हांवें. तर पुलिसांनी सांगलें, आमकां हायकमांडाची ऑर्डर आहा की आमकां हांगा केसी करपाची गरज आसा. हांव म्हणटा, तुमी केसी करता, लोकांचो जीव घेवपाचो एक टायम येतलो म्हटलें आनी आयज हो टायम येयलेलो आहा. आयज पुलिसाची सिस्टम सारकी नासल्या कारणान हांवें पुलिसांक सांगलें, तेंचो अलर्ट बोर्ड ना. ज्या ब्रिजा पयलीं तेन्ना ब्रिजार भितर सरपाक जाय, 40 स्पीड लिमिटाचो अलर्ट जातलो पुलिसांचो. पूण तेज्या पयलीं कितें आहा, ब्रिजा पयलीं क्वेश्चन एक बोर्ड आसपाची गरज आसा व्हडलो, सादारण 3 मिटर बाय 2 मिटराचो बोर्ड आसपाची गरज आहा. त्या बोर्डाचेर नोटिफिकेशन आसपाची गरज आहा की रस्त्याच्या जेन्ना ह्या ब्रिजार जेन्ना गाडी एंटर जाता तेन्ना स्पीड लिमीट हे जेन्युअनली करपाची गरज आहा, जे गाडी मोटर चलोवपी तेंच्यांनी. आनी ती जर तेजो पालन जर ना केलो त्या कायद्याचो जाल्यार ताका पुलीस ताका फायन घालतले, जे शासन आहा ताका फायन घालतले. हे सिस्टम एक पुलिसांनी रस्त्या पयलीं ते जाहीर करपाची गरज आसा. आनी अशे बोर्ड खंयच लागलेले ना थिंगा रस्त्याचेर, ब्रिजाचेर खास अशे बोर्ड खंयच लागलेले ना. तुमकां मिडिया तुमी पळोवंक शकता, रस्त्याचेर बोर्ड लागलेले आसा वो ना. तर पुलीस कितें म्हणटा, तुमचे एक कितें क्वेश्चन आहा, तुमचे कंप्लेनी आहा, ते तुमी हायकमांडा कडेन तुमच्या डिपार्टमेंटान मारा. रोड सेफ्टी डिपार्टमेंटाचो हांगा असो बोर्ड लागलेले, हांगा नो स्टॉपिंग झोन आहा. थिंगा ब्रिजा कडेन चोपड्याच्यान जेन्ना आमी शिवोले वयता तेन्ना नो स्टॉपिंग झोन आहा. नो स्टॉपिंग झोनाचे पुलीस थिंगर गाडये कशे आडयता? खंयच्या एकट्यान आडयता पुलीस गाडये थिंगर? नो स्टॉपिंग झोन आहा थिंगर, पुलिसांची इस्पाट गाडी लागलेली आसता थिंगर. हांवें पुलिसांक विचारलें की हांगा नो स्टॉपिंग झोनान तुमी गाडी कशी आडयता? आनी आडयपाची आहा जाल्यार सायडीक तुमी नोटिफाय पॉयंट करायत. हांवें पुलिसांक सांगलें, हे तुमच्या जिवाक सुद्दां हानिकारक आहा. सरकारान जो रूल काडला हे पुलिसांच्या जिवाक सुद्दां हानिकारक आहा. पुलिसांक भावांक विचारलें हांवें की बायचान्स जाल्यार स्पिडीन जर गाडी बायचान्स कोण येयलो जाल्यार तुमच्यार तो गाडी मारून तुमकां सुद्दां घेवन वचोंक शकता. तर पुलीस स्टेटमेंट अशें केलें पुलिसांनी, तूं उलयता तें सारकें आहा म्हणपाक लागला, आमकां सुद्दां हांगा त्रास जाता गाडी आडयतना, अशें पुलिसांचें म्हणणें आहा. तर म्हाजें इतलें सांगणें आहा की ह्या ब्रिजाचेर एक्सिडंट घडटा ऑल ओवर गोंया लेवलाचेर. खंयी जर पुलिसांक जर गाडी आडोवपाची आहा, हे हायकमांडान नजरेन घेवपाची गरज आहा, कन्सिडरेशनान घेवपाची गरज आसा.